म्हणया वो प्रोटेस्ट म्हणया जे इनाफ इज इनाफ आनीक सोसूंक नेजो जे फेर्दीन बाब रेबेल आमगेलो चीफ जस्टीस ऑफ अलाहाबाद हायकोर्ट ताणें सुरवात केल्ली जी बी रोयिल्लें गोंयांत आनी तें आतां चालू आहा. आशे आहा एक दीस आमी कामयाब जातले आनी हे व्हेरी सिंबॉलीक एक्रॉस गोवा 12 तालुकांनी जे तालुकाचो कॅपिटल आहा थिंगा मुठभर लोक मेळटा आयज सांगपाक आनी तुमचे वतीन मुखार पावपाक. फाल्यां इंडेपेंडन्स डे आनी इंडेपेंडन्स डे एक सिंबॉलीकूच कितें ब्रिटिशा कडच्यान जावं पुर्तुगेजा कडच्यान आमकां स्वतंत्र उलोवपाक मेळ्ळेलें कोणाक भिनासतना आयज आमी अशेंच करून भिनासतना हिंग उबे रावल्याय मागपाक एगेन्स्ट 39A स्क्रॅप कर म्हूण आनी सरकार करतलो अशें दिसता आनी हें सांगून हांव सोंपयतां बाकीच्यांनी उलोवपाक जाता. प्रोटेस्ट न्ही हे एक सेलिब्रेशन ऑफ इंडिपेंडन्स डे. इनफ इज इनफ ह्या मुवमेंटांतल्यान गोंयान जी जागृताय वाडली गोंयचेर जे वायट येता आनी चड करून हे 10 पॉयंट चार्टर हो जो डिमांड सरकारा कडेन घातला तो 10 पॉयंटाचो चार्टर सरकार घेवन न्हिदला. ब्रिटिशा कडेन झगडून फायनली ह्या दिसाक म्हणजे रात्री 14 तारखेर रात्री आनी 15 तारखेच्या सकाळी हें जैत जें मेळ्ळें इंडियेक तें सिंबॉलीक जैत आमकांय मेळटलें कित्याक हें सगळ्यांचीच गरज आसा. सेक्शन 39A चड करून ह्या सेक्शनाक लागून जे गोंयचें निसंटन जाता आनी सरकार म्हणजे कॅरूच करना अशें ब्रिटिशूय कॅर करनासले पूण शेकी तांकां फायनली लोकांचे विशीस ज्यो आसा तांकां बावडाव करून हो देश सोडचो पडलो. त्याच भाशेन आमकां आशा आसा की हे जे 10 पॉयंट चार्टर आनी चड करून तातूंत एक म्हत्वाचो म्हणल्यार कजिनोज हें कजिनोयजेशन ऑफ गोवा हें जें चल्लां हो ऑलरेडी आमी हाफ तितून जैत मेळयल्लेंच आसा. जाल्यार एक दीस हे सगळे कजिनो वयतले सेक्शन 39A वयतले लोकांक जाय तश्यो सुविधा मेळटल्यो लोकांक उदक मेळटलें ही सगळी काळजी घेवन हे जे चार्टर डिमांड आमी घातल्या ते जातले ही आमकां 100% खात्री आसा. आनी म्हणून आज 10 तालुक्यांनी हो आमी आज सिंबॉलीक ऑन द ईव ऑफ इंडिपेंडन्स डे प्रोटेस्ट केला. सेक्शन 39A म्हणटा हो काबार करपाचें ते पासत आमी आयज हांगासर उबे रावलो कित्याक हें सेक्शन काडपाक जाय कित्याक ना जाल्यार गोंयचें निसंटन जातलें. सगल्याकूय मेगा प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्ट उदो आहा जाल्यार थंय न्हय रस्ते सारके आहाय जाल्यार थंय न्हय कांयच न्हय. ते पासत आयज इनफ इज इनफ म्हूण वाज आयलो इतले सोंसून आनी इतले झगडून आयज पर्यंत आमी झगडत आसा. ते पासत आयज एक आमी एक सभा घेतल्या हांगासर मडगांवां हे 39A मुखार व्हरपाक हे 39A स्क्रॅप करपाक. देव बरें. गुड इवनिंग. आज जेन्ना आमी फाल्यां 80th इंडिपेंडन्स डे तो जाता ऑन द ईव ऑफ इंडिपेंडन्स डे हो जो आज हो प्रोटेस्ट जो इनफ इज इनफ हो चलत येयल्लो आहा हेका आमी तेंको दिताय. 39A स्क्रॅप करपाक लेट्स स्क्रू 39A. दिस इज अ जेन झी वर्ड. वी आर विथ देम. वी आर हियर टू मेक शुअर दॅट 39A इज स्क्रॅप. असेंब्ली तुम चोयलो आहा की आमी जे भाशेन असेंब्ली उलयले जे भाशेन 39Aचेर जावं हे जितले लँड रिलेटेड इश्यूज हेजेर आमी हे जे प्रोटेस्ट आम असेंब्लींतूय आम उलयलोय आनी हे 3 दिसांची जी असेंब्ली हो जो आज सरकार घडोवन हाडटलो हे 3 दिसा असेंब्ली पयले दिसासून तुम चयतले की द फर्स्ट मेजर इश्यू इज गोइंग टू बी ऑन द लँड इश्यूज एंड दॅट इज 39A. वी आर हियर टू मेक शुअर दॅट एवरी गोवन्स लँड इज प्रोटेक्टेड. वी आर हियर टू मेक शुअर दॅट विश्वजीत राणे डज नॉट बुलडोज द वे ही वॉन्ट्स, डज नॉट ट्रीट Goa and Goans the way he wants. We are going to be the voice of the people. We have always been the voice of the people and we are going to be standing by along with all these 10-point charter जे we are going to stand by this. हे 10-point charter आम्ही स्पीकरा बरोवन दिल्ले आहे गेलते पार्टी असेंब्ली सेशनाक. हे पार्टी आम्ही हेजे स्ट्रेस करतले आणि गोंयच लोकांक एकू मागत हांव की आम्ही 3 दिसां भितर उलयले म्हूण जावपाना.
we would want people to come out in large numbers. Whether you come inside the assembly, outside the assembly, but you need to come. You need to take a day off. You need to take turns. पूण 3 दीस आम असेंब्ली भितर आसतले, तुम भायर आसपा जाय. आम 7 जाण ऑपोजिशन आहाय, 33 जाण रुलिंग आहाय. आनी 33 जाण रुलिंगागे कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान जे कोणागे 39A अंडर NDA NDZ केलो, जे कोणागे भाटां शेतां दोंगर जे कोण कन्वर्जनाक आयलो आहाय, जे कोणागे शेतां सेटलमेंट केलो आहाय, तेमी थिंग येन आवाज काडपा जायो, कित्याक तेंगेले आमदार उलोवपा नाय. 33 आमदार उलोवपा नाय. 33 आमदारागे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक भायर सरो जाय, थिंग येवपा जाय. मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांक घेवन हांव थिंगा एकठांय करतलो. वी वील मेक शुअर दॅट वी वील फायट दीस फ्रॉम इनसायड एंड वी वूड वॉन्ट पीपल सपोर्ट. The same way how enough is enough, the entire team, I think we need to be there outside the assembly to make sure that this momentum continues. आणि हे assembly sessionat हे scrap जावपा जाय, हे BJP काम स्क्रू करपा जाय, हे 39A आमी स्क्रू करपा जाय. Thank you, Wenzi. Wenzi said that they will fight from inside and called upon people to fight from outside. I hope this 3 days assembly session will end now, and by 2027 we get a government that takes a decision to scrap 39A in the first week of it coming to power. I think we should call upon all the MLAs, all the people who want to contest elections, and all the parties that 39A should be on their manifesto. The deleting of 39A must be on their manifesto. Eve of Independence Day, and under the banner of enough is enough. Enough is enough म्हूण हो स्लोगन म्हाका दिसता आमच्या दोतोरान जस्टीस फेद्रीन रिबेलोन एक बरे मनान गोंयकारांचें एक बरें मन हेजेर इनफ इज इनफ म्हणटात ते a right slogan. Are we still after the independence, are we still independent जाल्यात आमी जावंक ना. आमी आज मेरेन इंडिपेंडंट नात. तुमी पळयात 39A गोंयभर चळवळ जाली. ऑब्जेक्शनां ग्रामसभाक कितलींच घातली, पूण तरी आसतना TCPचें दुकान बंद जालां जावंक ना. एवरी विकाक बोर्ड मिटींग जातात, तरी आसतना चालूच आहा दुकान. दीस इज व्हेरी बॅड. लोकांची से, लोकांची एप्लिकेशनां, लोकांचे निशेध, दे आर गोईंग फॉर वेस्ट. हे जावपाक जायना. गोंयकार आज रस्त्यार येयल्लो आसा. एवरी डे गोंयकार रस्त्यार येवन बोग मारता. इज दीस कॉल्ड इंडिपेंडन्स? आदल्यांनी बाळ्यांनी आमकां दे गेव देयर लायफ फॉर दीस कंट्री. फॉट विथ ब्रिटीश, जशें सराफनाथ सांगला, विथ पोर्चुगेज ताणें आपलो जीव पासून दिलो एन दे बिल्ड द कंट्री. दॅट वॉज द ग्रेटेस्ट थिंग. आज जी कंट्री बिल्ड केल्ली आशिल्ली ते सरकारान मोडीत गेला. दे वेंट बॅकवर्ड. एवरी डे आमी आमच्या रस्त्यार बॉब मारतात आमच्या भुरग्यां खातीर, आमच्या लँडा खातीर. हें चलना कितें? सो मागता वी हॅव टू कम आउट. वी हॅव टू थिंक ट्वायस. For the next 27 election, we have to think twice. हांव परतून म्हणटा, हो सरकार, this सरकार has to go home. इतलेंच सांगता. कितें आहा? Yes, sir. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.